पेटयतोच मेण उज्याक लागून बोडवण जाता आनी आपलें बोड वापरून दुसऱ्यांचे गोरजेक पावता, काळोखांत आदार जाता, काळोख नोवोय करता, वाट सांडलोल्यांक उजवाड दिता. आमचे फिरकोजेंतली तरणाटी तिरावणी संस्कार घेवन तयार जातात. तांचेर पवित्र आत्मो दिवन ती ओदीक बोडवण जातली. पेटलोले बाकी पोरी ती जियोवन दुसऱ्यांचे गोरजेक पावून दुसऱ्यांच्या आदाराक आसून आपले गूण बोड दुसऱ्यांच्या फायद्याक वापरून काळजीदारपणान जिवितांत बरें ते विंचून काडून ती वावुरल्यार पुरो म्हूण ह्या खंडान तांचे पासत मागुया. आमच्या बाप्पा सर्वीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमचे चुकल्यार मुचिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दादले करून दिनाका पूण वायटांतली आमकां उबार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमन बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत येसू. देवाची माय आमकां आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी आतां आनी सदां सदां. अमोजर जेजू बोगस आमची पातकां निबार आमकां एकपड्यांतल्या उच्चांती परगोतरी फर्स्टवतल्या ओतम्यान सरकार भर वो करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो विस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्त जिवंत जातोच 40 दिसांनी परसोडीक सरकार चडलो. स्मायली हांसो खुशालकायेची खुणा. हांसो उचांबोळ जाल्ल्या मनशांक शांती हाडटा, एकामेकां मदले बांदपास घट करता. हांसतें तोंड पळयतलो आपलें दूख विसरता. तिरावणी संस्कार घेतरी आमची तरणाटी सदांच खोशी आसून कोणती नासलेल्यांक खुशालकाय वांचून समजिकायेन तांचे लागीं वागून आलाशिरो फावो करून ती वागुरल्यार पुरो म्हूण ह्या खंडान मागुया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालीम पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत येसू. बेगिनती बरी देवाची माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत येसू. बेगिनती बरी देवाची माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताई आसा,
उस्तिरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येशू भगिनी मरे देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये तू पेट बोलले स्वर्गस्फोट तुझे काय आसा उस्तिरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येशू भगिनी मरे देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये तू पेट बोलले स्वर्गस्फोट तुझे काय आसा उस्तिरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येशू भगिनी मरे देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये तू पेट बोलले स्वर्गस्फोट तुझे काय आसा उस्तिरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येशू भगिनी मरे देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये तू पेट बोलले स्वर्गस्फोट तुझे काय आसा उस्तिरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येशू भगिनी मरे देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये तू पेट बोलले स्वर्गस्फोट तुझे काय आसा उस्तिरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येशू भगिनी मरे देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये तू पेट बोलले स्वर्गस्फोट तुझे काय आसा उस्तिरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येशू भगिनी मरे देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये तू पेट बोलले स्वर्गस्फोट तुझे काय आसा उस्तिरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पुत्र येशू भगिनी मरे देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदां सदां काळ आमेन. Ó म्हज्या जेजू भोगोस आमची पातकां इवार आमकां एमपरांतल्या उज्यांती परगतरी कश्टावतल्या आत्म्यांक सत्कार व्हर ओ करून चड गरज आसलेल्या तिसरो मिस्तेर. स्वामी जेजू क्रिस्त स्वर्गार वेतोस पाचयलो पवित्र आत्म्याक स्नाकाल मेलेले सुवातेर सुयांक वार मरे आनी आपोस तासले. धवो तुवालो धवो रोवन पवित्रपणाची खुणा बाळक जल्मतोच तुवाल्यांक गुतलायतात. तुवालो मोव आनी नाजूक खरो पूण भुरग्याक जाय आसली कुडीक गोरमी दिता आनी राखता. तिरावणी संस्कारान तरणाट्यांक पवित्र आत्मो मेळटलो. ती पवित्र आत्म्यान न्हेसतली. पवित्र आत्म्याच्या देण्या बोडवीन तांची फावो ती वाट जावन आपल्या आत्म्याची राखण करून जेजूचे गोवाय जावन वावुरल्यात पुरो म्हूण ह्या खोंडान तांकां बरी पूत मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो विलासास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. नमन मरे कृपेन बोलले सगळे तुझे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये ती सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माई आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सगळे तुझे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये ती सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माई आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सगळे तुझे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये ती सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माई आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सगळे तुझे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये ती सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माई आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सगळे तुझे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये ती सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माई आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सगळे तुझे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये ती सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माई आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सगळे तुझे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये ती सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माई आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सगळे तुझे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये ती सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माई आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सगळे तुझे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये ती सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माई आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमन मरे कृपेन बोलले सर्व स्फोट तुझे ताई आसा स्तोऱ्यामध्ये ती सदो आणि सदो तुझो पूज येसू आणि बरे देवाची माये आम्हा आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आणि आता आणि सदां हांव म्हज्या जेजू गोगोस आमची पदकां आनी वारांकां इम्पॉर्टंट ह्या उज्यांती परगोदरीन कश्ट केल्या तुम्याक स्वर्गात भोग करून चडटलो आसलेल्या चवथो मिस्टेक स्वामी जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मारिया 7 वर्सांनी सर्त्यार गेली फूल निर्मळ आसता फूल फुलता आनी आपलो पोरमोळ सोर भोंवती फांकयता फुलां मनशां मदें अंतर करिनासतना रोयतल्यांगेर फुलतात सोबाय हाडटात क्रिस्म घेतली तरणाटी अशींच बागेंतलीं फुलां ती फुलून कसलेंच अंतर मानिनासतना आपल्या स्वभावांतल्यान वागणुकेंतल्यान फामिली समुदायान पवित्र सोबेक सोबाय हाडून तांकां जाणवायेन बोर म्हूण ह्या खोंडांत मागुया आमच्या बाबा सोबीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार सदा तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपाचो गिरा जायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिदां तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वस्फोट तुजी ताई आसा उस्तेलामध्ये तुजो देव आनी सदैव तुजो पूज येसू बेगिनी बरी देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां कळ्ळ आमेन हांव म्हज्या जेजू गोगोस आमची पदकां निवारंकार पडत देव शांती परगोदरीन कश्ट केल्या तुम्याक संगार भोग करून चडटलो आसलेल्या पांचवो मिस्टेक सांती स्त्रीदादीन आंकवार मरेच्या मस्तकार मुकुट घालो आनी केली तिका सरकार आनी संवसाराची राणी मुकुट रायपण खुणायता बरें केल्ल्याचें मुकुट एक ओपून गोवाय मुकुट मनशाक भोवमान हाडटा खुशालकाय वाडयता क्रिस्म घेवन तयार जातली तरणाटी जिवितांत बरीचाक आपणावन शाणेपणान जेजूक मानताले करून बरेपणाचो मुकुट चडूंक पावल्यार पुरो म्हूण ह्या खोंडांत मागुया आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो विरासार आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तारणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमन मरे कृपेन बोलले सर्व स्फोट तुजे ताई आसा अस्तऱ्यामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज येसू बरे देवाचे माये
आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां आमेन. हो म्हज्या जेजू बोगोसाची पातकां निवारण कांय पड्यांच्या उच्चांती परमेश्वरी कश्ट केल्या आत्म्याक स्वर्गार व्हर भोग करून चड गरज आसतल्या. नमन राणी ठाकुरीचे माये दुसरी आमची जिवी अमृतानी बळ बसव आमी पोटेची वेची बालकां तुका उलोवंक मारता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्काळ सोडून उदोन करून माई तुका प्रार्थना. आमची दोळ्याच्या रेल्यांनी तुजे काकुतीची नदर घाल तूच कोण घाली आनी मोगार उलो आमकां मरी. या परदेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. भगीन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजू तसल्या आमकां वापसावच्या. बाप साहेबाच्या संकल्पापासून आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राजांक येवं तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपट्टो आसा संतांनी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळजी पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरी कृपेन बोलले सर्व स्पोर्ट तुझे ताई आसा अस्पर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. वैद्यकीय बरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां आमेन.
आमी कित घेवना 8:11 देवा तूं आमचो उलो 8:11 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे गुण तुमचे सगळे असो. मोगाळ इश्टानो, मारये भाशेन शांती पोसुया, जेजूचे बोवाळ जावया ह्या विशयाचेर आयज आमी लक्ष घालया. मनशाचें जिवीत 2 भागांनी गुंतलेलें आसा, सूख आनी दूख, खोश आनी बरेपण, वादळ मोड आनी शांती. पूण कसलीय परिस्थितींत जेजूचे आसणे आसाच. असलीच परिस्थिती आमी मारयेच्या जिवितांतूय पळयता आनी कशे परी ती सगळ्या आव्हानांचे शांततायेन जोड व्हरता हेंवूय देखता. आमी आमच्या जिवितांत जेजूचो वावर करतना कितलेय पावट पडल्यार लेगून उंचाबळ जायनासतना शांती सांबाळून आमकां उठून परत आमची वाट तांबूंक आमकां बळ दिता. आयज जेन्ना पाप सेंट फ्रांसीस आनी पाप सेंट पावलो सोहो ह्या 2 दोतोरीच्या भुरग्यांचे जोमे ही मिसाची भेटयतात, तांकां आनी सगळे पोरचेक जेजूची शांती अनुभवूंक आनी अनुभवलेली शांती सगळ्यांक पसरावंक आनी ह्या वरवीं जेजूचे नीज गोवाय आमी जावन मारयेचो आदार आनी पवित्र आत्म्याचे बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. किदेच्या भावंडो सुरवातेच्या उतरण्याची कल्पना आमच्या मुखार दवरल्यान ती मनान धरून ह्या मिसा भेटेन वांटो घेता तेन्ना आयज सेवा करून आमकां मोगाची जावं भोगसणाची जावं भोगसणा वरवीं आमचे समून वाडोवंक आनी त्याच बरोबर जागृतायेची उलो करता त्या मनान धरून ही आमची मागणी बापाक उबारया आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते बरी वाटे घेवचे खातीर देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोद करता देवा आनी तुमकां बोलाव दिलो मुसळ दुनिया उचारून सांगता मनाची करुणान उचारून वायट आदारांनी बरें सोडून हांवें सायडीक पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे बसत बागेन सदां सांगपाक बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बोलाव दिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. स्वरूप पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पापकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. देवाक आर्गां दिवन सगळीं बरोबर म्हणया. महिमा देवाक उंचली आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्तीच्या राया सोद पदवीदार देवा बाबा आमी
आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका जिंवासता, तुझ्या दोन वैभवाक असो आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुत्रा, सोम्या देवा, देवाचे शरीर, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या सगळ्या बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगली, देवा बापाची महिमे, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया पगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरया. आयचे मीस बरे भलायकेक पासत पिता जस्टिन मेनेजीस, देवान तुजे भरपूर आशिर्वाद घाल. कुडियात्मेची बरी भलायकेक सदांच तिका सांबाळून तुज्या भेटेन आमी मागूया. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायली भुरगीं जावन पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावार्थ दवरता देखून बरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचे दायज आमकां हो करमून मागता. आमच्या समेर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चैतन्याचेर चलयता. सासणाच्या सासणान एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्वर भाशेंत सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतले तूं उतर आयकताय तितलेय फावटी म्हज्या नांवान तांकां शिटकाय. खोट्या मनशा तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार, आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिटकायना जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणांत मरतलो. पूण ताच्या रक्ताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिटकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो, पूण तूं तुजो जीव वाचयतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाका. सगळीं म्हणया, आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाका. सर्वेस्परा मुखार या, ताका दिवासूया. तो तीर खोडो आमचो दारो, ताका वाखाणुया. जबाब. आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाका. सरपट पडुया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो, आमी सगळीं ताची वर्सां चरवाक वेगळ्यो शेळयो. जबाब. आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाका. मेरीबाग आनी अरोण्यान माशाक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरावरी दारूण करूं नाका. जबाब. आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाका. वागिवून पावलून रोमकारान बरयलोली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणान रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें समूट पायली. पोटवार करूं न्हय, जिवेशी मारूं न्हय, चोरूं न्हय, खोटी आशा दवरूं न्हय, आनी हेर कसलीय आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगळ्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांय वांगडें करिना, म्हणटोच समूट सगळी मेळून मोग. देवाचें उतर हें. उद्गार. Soy
आपले वेंगीन परतून घेवच्या संवसार मनशाक आपले वेंगीन हालून खाता दोयेन ताणें आमचे आदीन केला. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांत म्हणें तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतली. तुका आयकना जायत जाल्यार दोगां वटेकान गोवायाच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक व दोगांक घेवन वच. पूण ताकाय आयकना जायत जाल्यार सभेक पडय. सभेक आयकना जायत जाल्यार तो अनपावार्थी व दोन वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खऱ्यानीच सांगता संवसारांत तुमी बांदशात तितलेंय देवूय सरकार बांदून दवरतलो आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलेंय देवूय सरकार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस्त मागून एका मनाची जातीत जाल्यार सरकार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां व एका जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसलीं थंय ताचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भाव भयणींनो, कालच्या दिसा म्हाजो फ्रिजाचो उगडास आमी केला. आतांचे जे जिवीत नियाळटा तेन्ना कालच्या दिसा जायते वॉट्सॅपाचेर आमकां तिचे गुण पळोवंक मेळटा. कोणें कोणें कांतारां बरयल्यां, कोण ताची गुण्य कितें म्हणटाली तें आमकां सांगलां. ताचेर कोणें लेख बरयल्या आनी भाशेन तरेकवार भासांनी तिचो उगडास केला. कांयच तिचे लागीं नासलें तरी पूण इतलें सगळें तिणें केलें. ती भारतांत आयली तेन्ना तिचे लागीं कांयच नासलें पूण आपलेंच जिवीत देवाच्या मोगा खातीर गरिबां खातीर तिणें करचिलें. आनी भाशेन देवा मुखार ती व्हड जावंक पावली, मनशां मुखार व्हड जावंक पावली. आपलें आसलें तितलें देवाक दिलें देखून देवान तिका जायत्या हेड्यांनी गुणांनी भरली. तिकाय व्हड कस्तुरी कशी तिका आमचे मदीं दवरली. आनी आयज तिकाय देखीक कस्तुरी कशी आमी तिका पळयता तेन्ना आमच्या जिवितांत एक मार्गदर्शन मेळटा. जे भाशेन आमी देवाक दितलीं त्याच मापान देव आमकां अदीक आमी दिलां देवान अदीक आमकां दितलो हें आमकां दावे जाता. आमच्या चलत्या जिवितांत असलेच खीण जायते फावट आमी पळयता. जेन्ना आमकांच उणें करून दुसऱ्याचे गरजेक आमी पावता देव कशे ना कशे भाशेन आमकां परतून दिता. देव केन्ना रिणांत रावना पूण एक तर आमी 100 आमकां परतून दिता. आनी जरी तर बरेपण आमी दुसरें आसतलें आमी वांटीत जाल्यार दुबावी हजारांनी बरेपणां आमच्या जिवितांत घालता. हो जायत्या तरांचो अणभव आनी हाची शुभ वर्तमानां वा हाची तिनूय वाचपाक हीच बाबतींत आमकां कितें तरी सांगता. पयले सुवातेर जबाबदारीची जावं तिची जबाबदारी पाडून, दुसरे सुवातेर मोगाच्या रिणांत आमी आसूं आनी तिसरें म्हणल्यार सपोर्ट आमचें वाडोवन आनी घट करून. हाचे पयलें वाचप इजेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका पयलें वाचप आनी थंयसर सर्वेस्पूर अशें सांगता इजेकिएल प्रवाद्याक, मनशाच्या पुता हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकताय तितलेय फावटी म्हज्या नांवान ताका शिकय. इस्रायल परजा देवान वेंचून काडलेली परजा आनी जेन्ना जेन्ना ही परजा पयस पयस गेल्या देवा जावन तेन्ना तेन्ना सर्वेस्पोर कोणाक ना कोणाक आपयता, विचता, ताका मागता आनी आपले परजे सगळे धाडटा. इजिकेल प्रवाद्याकूय तशेंच केलें. आनी प्रवादी कसो ताका ही जबाबदारी दिली, एक राखणदार कसो इस्रायलच्या घराण्याचो. म्हणटच जें कितें देव सांगतलो ते भाशेन ही परजेन चलोवचे खातीर
इजेकेला वरवीं तो ताका संदेश दिलो आनी ताची जबाबदारी म्हणटालीच जें कितें देव सांगता तें आपले गोडशें ताणें सांगूंक जाय आनी नाजाल्यार सर्वीस कोड ताका सांगता हांव ताका सांगीन जाल्यार आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडून तूं ताका शिकयना जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणान मरतलो पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो आनी दुसऱ्या उतरांनी ही जबाबदारी तर बरे भाशेन तूं पाडिनाय जाल्यार जें कितें निसंतोण ह्या मनशाचें जातलें वो इस्रायलाच्या घराण्याचें जातलें वो खोशेचें जातलें ताचो जबाबदार तूं जातलें आनी इजेकेलाच्या जिवितांत पळयता तो जबाबदारी दीस बरी पाळटा जरी आडखडी आसल्यो जरी ताचे लागीं जायनासलें तरी पूण सर्वेस्पराचें केन्ना केन्ना ताणें केन्नाच खाला दवरूंक ना ताच्या उतरा प्रमाणे जियेलो आनी सर्वेस्पराचो संदेश वरशीं ताणें सांगलो भाव भयणो आयज आमकां विचारची गरज बावतिजमा वरवीं आमी देवाच्या फामिलीचे वांगडी जाल्या आनी ही जबाबदारी दोन एकट्याक आमकां दिल्या देवाचें मन ओळखून घेवंक आनी देवाचें मन पसरावंक आमकां नेमल्या आमच्या जिवितांतल्यान कसली जबाबदारी दिसभर पाळटा काय पळूंक जायचे नमुने जावंक आमकां आपयल्यात त्याच बरोबर बरेपण शिकवणाक आमकां आपयल्यात हें आमी पाळटा काय जायते फावट दिसून येता आमच्या घरांनी आमच्या सरभोंवती वयर सकयल जाल्लें आसा आनी केन्ना केन्ना हो म्हजो दुस्मान ताच्या लागीं हांव उलयना हो म्हाका नाका तो म्हाका जाय असलें मन गोंयांत बसयल्लें आसा आयज आमकां कितें उलो देवान तर म्हाका बरो केला देवाचें बरेपण तर जागता हें आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय देव बेश्टोच कोणाकूच खंयसरूच वोंपिना हो ह्या समाजांत आमी बेश्टीच ना एक मनीस एका घराण्यान जल्माक येता जाल्यार एक किरीत संदेश घेवन येता आनी ताचे वरवीं हे फामिलीक हे समुदाय कितें तरी हें बरेपण दिवचें हें देवाचें मन म्हणटच आमी जियेता जाल्यार आमच्या एकल्या खातीर न्हय पूण समुदाया खातीर आमी जियेता आमचे गूण आमची देणी आमच्या सय समुदाया खातीर आकारलेलें देव आमकां दिला आनी एकूच मनान धरून जो संदेश आमच्यांतल्यान दुसऱ्यांक पावता तो आमी दुसऱ्यांक दिवची गरज आयज आमकांच विचारुया जे सुवातेर हांव आसा ते सुवातेर देवान म्हाका कित्याक मोकला म्हाका म्हजे सरभोंवती तरेकवार भासाची मनशां म्हाका दिल्यात जाल्यार ताका कितें संदेश म्हज्या जिवितांतल्यान हांवें दिवं येता ह्या मनशाक वो म्हजे सरभोंवती आसल्या फुडें म्हजे फॅमिलीक म्हज्या समुदायाक हांवें कितें संदेश देवाचो हांव दिवंक पावलो आयज मेरेन ह्या प्रश्नाचेर विचार करून त्याच देवा लागीं खरेंच संदेशकार देवाचें जावं खरें बावटाचें राखणदार जावं इजेकेला भशेन आमकां कृपेन करून आमचें मन उसवडाय म्हणून मागुया हाचे दुसरें वचप बागेल पावलो रोमकारांक बरयता आनी तो म्हणटा एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्या दुसऱ्या रिणाक रावूंक नाका मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच दुसऱ्या कसलेय दुसऱ्या रिणाक रावूंक नाका आनी मुखार आमकां जेजूची आमकां आज्ञा दिल्या तो चोगडो आसता तो म्हणटा तुजो मोग करताय तसोच पेड्याचो पळय ही जेजूची आज्ञा आनी ह्या सगळ्यो आज्ञा म्हजे सामके आमकां मेळटल्यो जी समज आमकां मेळटली ती तातूंत आटापलेली आसा हे ताचो चोगडो आसता दुसऱ्या उतरांनी जरी आमी आमचो मोग करता आमकां बरें बरें जायत जाल्यार आमी दुसऱ्याचे जितून दुसऱ्याकूय आमी बरें दिवचें आनी तो आमकां म्हणटा मोग पेल्यार कांयच वांकडें करिना आनी म्हणटोच समूळ सगळी मेळून मोगच जरी देव आमचो मोग जाला ती आमची समोर जाल्यार आयज ताचे रितीन आमी वाडटा तेन्ना आमी मोगूच जावची गरज जरी देवाक आमी बसता ताच्या पावलांनी आमी पावलां मारता जाल्यार आमच्या काळजांनी हे राग कित्याक आमच्या काळजांनी दुसऱ्याक पिड्ड्यार करपाचें मोड कित्याक आमच्या काळजांनी दुसऱ्याक आमी भायर येता कित्याक कसले प्रश्न मुखार येतात असल्या प्रश्नांक जबाब दिवंक दर एकल्याची जबाबदारी आनी हें सगळें जायना कित्याक जेन्ना एकामेका बरोबर आमी जियेता तेन्ना वयर सकयल जाताच पूण देवा भाशेन वा जेजू भाशेन फुडलें पावल आमी मारची गरज थंय ताणें इतलें सोंसलें तरी पूण शेवटाक ताणें म्हणलें
बाबा ताका बघूच ते कित्याक ते नकलो ते कितें करतात ते आनी मोग म्हणल्यार होच सगळो वेगळोच सगळे वयर सकयल आमच्या मदीं आसा आडकोडी आसात त्यो पयसावन तांच्या मुखार एक फुडलें पावल मारून टू टेक अ स्टेप बियॉन्ड आनी तेन्नाच की देवाच्या सैमान भितर सरता तेन्नाच की मोग म्हणल्यार कितें जाता आनी हो मोग जो आमकां फावो जाला तो आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता एक तेका क्रिस्ती बावड्याचें खाशेलेपण हो एक आयडेंटिटी आनी हो मोगान आमी जिवंक आमकां कृपेन म्हणून मागया जो मोग बागेन पावलो रोमकाराक सांगतालो तसल्याच मोगान आमी जिवचें एकामेकाच्या संबंदान आमी जिवचें आनी एकामेकाक बरेंपण दिवन ह्या मोगाच्या रिणांत आमी जिवंक आमकां सगळ्यांक कृपेन म्हणून मागया हाचे तिसरें वाचप माथेवाच्या शुभ वर्तमानांतलें वाचप आनी थंयसर आमकां संबंद कशे घडचे ते आमकां वळख केला जेजू येवपारीतल्यान आमकां सांगता कोणूय जो भाव चूक करीत जाल्यार पयलो ताचे लागीं वच आनी ताच्या तोंडार सांग तो आयकत जाल्यार बरें जालें नाजाल्यार आनी कोणाक घेवन वच आनी सांग दोगांक वो तेज्या मदीं ही भासाभास जाली ताचेय जर आयकना जाल्यार समुदायाक सांग आनी समुदायाचेर जर आयकना जाल्यार तो म्हणल्यार तो भावार्थी कोण भावार्थी वो दोन वचूंदार म्हणून समज बरें आमकां दिसता जायत जेजू ताका भायर येता ताका भायर उडय पूण जेजूच्या जिविताचेर जर नदर घाली ताणें केन्नाच कोणाकूच भायर वचना जो पिडेक आसलो ताच्या घराक तो पावलो जो पातकी आसलो ताका भोगसूंक तो पावलो आनी दोन वचूंदार म्हणटा तेन्ना जाकेवाची खबर आमी आयकल्यार लेवीची खबर आमी आयकल्यार जेजू ताका आपयता आपल्या बरोबर तांकां तो वाडयता ताका आकारता आनी म्हणटच दोन वचूंदार भुरगे साकोकी करून केल्लो न्ही पूण ताका वेळ घेवन परतून येवन भाव भयणो आयज आमचे सर भोवती आसतले आमचे कडेन आमी ताका दुस्मान म्हणटली आमी कडेन म्हणटली हो वायट मनीस हो असलो मनीस हो तसलो मनीस नांवान पळय ताका वाचतली पूण आयज आमकां हो तुज्या लागीं घडटा तुका दिसता हो मनीस भायर गेल्लो आसा ताच्या लागीं भासाभास कर ताका परतून तुज्या मुखान कर ताका परतून हे समुदायान धाड आनी ताका परतून देवाच्या मोगान पळय सोंपें ना कित्याक आमकां एक आवपण आसता एक इगो आसता आनी हो इगो आमकां ल्हान करून दिना आनी जितलें आमी आमकांच ल्हान करता आमकांच खालती करता आमकांच ल्हान बी करता तेन्ना देवाचें मन आमी वचपाक पावता देवाच्या सैमान अदीक निसर्ग पावता जेजूचेर नदर घालया ताणें अशेंच केलें देव तो सग पत्रिरातो तो मनीस जालो खांती जालो आमचे मदीं जेलो आपल्याचेर सगळे कश्ट घेतले आनी भाशेन मरणाचेर जैत करून आमकां सगळ्यांक सुरवट दिली आमी हे भाशेन जर ल्हान जातली जाल्यार आमच्यांतल्यान एक सरपण मनशा कुळाक फावो जातली आमच्या कश्टा वरवीं कोणाक तरी बरेपण फावो जातलें आमच्या कश्टा वरवीं कोणाक तरी देवाचो मोग पावतलो आनी भाशेन ल्हान चुकी ल्हान वस्तू आमी करतली आमकांच ल्हान करतली तेन्ना तुका वयर देवाचें बरेपण देवाचें सर्गीचें राज ह्या संवसारांत आमी विस्तारून पावतली ह्याच्या दिसान पडटले तेन्ना असलेंच मन आमकांय फावो कर संबंद वाडोवन एकामेका सगळें आमकां शिकय म्हणून आमी मागया आयज मारी भाशेन शांतीच्या मनशां जावन आमकां उलो केल्लो आसा मारीच्या जिवितांत असलेंच कितें आमी करता तिणें मोग मनशा कडेन गेलो तिणें आपली जबाबदारी कशी बरी भाशेन काडली तिणें संबंद देवा सगळें एकामेका सगळें बरोवन हाडलें असलेंच मन आमकां फावो जावं हे मिसालिटीन आमची मागणी बापाक प्रार्थना सोडून घेऊया आमचो भावार्थ उच्चारण बरोबर म्हणया सत्मान देवा सर्वपिदार बाबा सरकार आनी पृथ्वीच्या रचण्यार आनी जेजू क्रिस्तार ताच्या एकल्या सुदार आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं सांगलो आपापल्या त्यांचो वंश त्या देवाच्या
ताका प्रसाद चडलो कन्येला मनाने तिसऱ्या सगळ्यात चडलो सत्पतिदार देवाच्या सुवास ते तांची देणगी मुसली करून गेलो सन्मानता पवित्र आत्म्या ताकरी पवित्र सभे भक्तांच्या एका पाटलांच्या भक्साने पुढीच्या जीवन सासऱ्याचे जिवीत आमेन. आमची मागणी आणि हांव येतो प्रार्थना. आमच्या भाग्यवंत बापान गवळी बापान आणि सोमेस या देखांनी सदांच जेजूची शांती आपल्या खासगी मागण्यांतल्यान अनुभवूंक जेजूचो उजवाड मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. जावं धर्माक लागून व जाती कातीच्या भेदभावाक लागून आमच्या देशांत शांती बिगडत येता. आमच्या सरकारी वडिलांच्या फुडारीपणा खाल शांतीची किरणां आमचेर पडून म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. तिरावी संस्कार घेतली भुरगीं हे मीस पेटयतना कोविड-19 हे पिडेक लागून तांची मागणी जावंक पावंक ना. ह्या तरणाटीक आपल्या भावार्थाची थिराय खोलावन आनी ती जेजूचे शांतीचे खरें गवाय जावंक पावंक पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. ह्या पिडेच्या दिसांनी मीस नासून संस्काराची कृपा मेळना जावन जायत्या जाणांची परिस्थिती बिगडल्या. कितल्याच जाणांचो नोकरी गेल्यात. मनाचेर ताण आयला. वेगवेगळ्या दुयेंसाक सांपडल्यात. जाणटी अदीक पिडेस्त जाल्यात तशींच जायतीं अंतरल्यात. ही पेस्त पिडा बेगीच निवारून वर म्हूण खेरीतपणी आमचे सर्गीचे मायेची कृपा मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूट कर. पवित्रपणान आमची खासगी मागणी देवांकार करूया. दयाळू बापा कातीबेन आमची मागणी तुझ्या मुखार आमी दवरल्या आनी स्वीकार करूं म्हणून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुन्यावरवीं आमी गीत घेवया C43 बेगीचेर उद्या सोडून. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड पुतीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या आमच्या सभेच्या देवा आमच्या बापा तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोड तुजे पयलीं फावो मान आमी ती सोकर आनी पवित्र पुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोड बुद्धीदारान शास्त्राच्या देवाक सोड काडी आनी सोड ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या वचूंक विनाशी स्वयंपाक तुवें तुजे रोकडीत पत्रीचो आदार दिलोय पूण सोडपूण आमा मनशाची आमच्या सारक्या एकल्यानच करची मनशान ओगडायलोली इश्टा पद्दतीची जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं
खुद मनशान परतून जोडची ही येवजण तुज्या मोगाची तातूंत मदीं परजळटा मोहिमा तुजी देखून त्याच जेजू उदेशीं देवदूताचो सगळो दरबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार तुका वाखाणटा वयर सरकार ताचे वाखाणणीक आमचे थाडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा परस्तू पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान काडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत. आपलेच कशेन कश मरण संसंगतीचे आनी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक ग्रहण करेल. हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसंत सगळ्यांची. तेच करून जेवण जातच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो की आपल्या शिसांक दिली आनी पळयली. तुमी समेज घेयात आनी आत्मीक घेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचे नितळेवर पापकांचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें मागले. हे म्हज्या उगडासा उगड. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उदास करता आनी जिविताचो उलो आनी सुरपणीची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी लोकांक शेवतले आमकां समेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास आनी फ्रांसीस आमच्या भाटून बापा फिलीप मेरी आमच्या घोवी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर एका आपणाकी मोगान वाडो. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो करलेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी ज्येश्ठ वतीक मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजोडीत तुमकां मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तेच्या पुती वाट्यून जोसे वाट्यून दवरून दुधा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ह्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांतार प्रमाण कर. तांच्या संगतान तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमये बोल. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या श्री सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बापा सर्वजनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. आमच्या सटुंडऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थना घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुरीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो आमकां दी आनी आमची
संवसारांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत संवस्थाय आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बरोवशा वखरेता. तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर्व पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. आनी महिमा तुजीच आसनाच्या आसना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन कडेन तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यांक राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेगडे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेगडे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेगडे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुखाली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजी आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेकूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो कोर्सोरू म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D50. प्रार्थना. सर्वेस्पराची देवा, तुझ्या उतराच्या आणि संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बावळट्यांक तूं पोसताय आनी जिवी दिताय. तुझ्या मोगाच्या पुताचे उमळीक मास रगत घेवन त्या भोव व्हडल्या देण्याचो आमी चड आनी चड फळ काडू आनी सासणांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी.
आयची मिसाचे देसाची माडामोड इराणी संस्कार घेतलेल्या भुरग्यांच्या संदेशकारांनी चलयल्या पोप फ्रांसीस कॅन पोप पॉल द सिक्स ह्या जमेच्या भुरग्यांचेर आनी संदेशकारांचेर आमी देवाचो सुमा आशिर्वाद मागता. तशेंच जिफा संदेशकार लिफा लिशा संदेशकार मिनीन आनी संदेशकार आनी तांकां आमी घेवन आसता. तांणी सगळी बरी भाशेन ते मांडावळ केली. सप्टेंबराची 8 तारीख उगडा अंकवारबारीच्या जल्माची परब. ते दिसांतल्यान आमी हांगासर ओल्ड गोवा हे आमचें कॅथेड्रल आमी उगड केलें आनी धर्मीक रिती हांगासर जातल्यो. ते दिसा इगर्जेंत मिसां सकाळीं 7:30 वाजता आनी सांजे 5 वाजता. सकाळीं 7:30 वरांच्या दिसाक सगळ्यांनी येवंक जायना कित्याक आंकडो थोडो. हाका लागून सकाळच्या 7:30 वरांच्या दिसाचेर फकत SFX समुदाय आनी सेंट पॉल समुदाय हेच दोनूय समुदायांतले वांगडी तांणी ह्या मिसाक येवंक जाता. सांजे 5 वरांच्या दिसार अंकवारबारीचे जे कॉपेल आसा ते भाग्योदर लाजरस हे समुदाय ती जबाबदारी पाळटा. देखून ते समुदायाच्या वांगडी येतली आनी ते दिसा ती आवयांची परब जाल्ल्यान सगळ्या आवयांकूय हे दिसाक येवंक सोंपेपण आसा. आतां आवय म्हणटा तेन्ना ज्यो आवय शमाय जाल्यात तांणी येवचें न्हय. ती आवयच जाणात आमी पूण तांचो पावंड आतां आनी मातसो वयर चडला देखून शमाय जाल्यात तांणी येवचें न्हय. फकत आवय आसात तांणीच ह्या मिसान येवचें सांजे 5 वाजता. मिसाक येतना आतां ह्या दिसांनी उपरांत 8 तारखे उपरांत तशेंच मागीर आयताराचें कंपल्सरी म्हळ्यार तुमी मास्क घालूंकूच जाय. तुमी जर मास्क घालिना रोखडें घालून येना तुमकां भितर घेवची ना. तशेंच भितर सरतना मागीर आमचे आशेस तुमकां सांगतले हात सॅनिटायज करूंक हांगासर तुमकां हात सॅनिटायज करूंक नाका सांबाळ लावन दवरूंक जाय तेवूय सोंपेपण तुमकां आसतलें. म्हणटच हे धरून आनी मागीर सोशल डिस्टन्सींग पाळून तुमी इगर्जेन येवचें. इगर्जे भायर आनी जागे मार्क केल्ले आसा ते घालून म्हणटच थंय उबे रावन तुमी त्या प्रमाणे तुमी फुडें चलून येवचें. बरोबर एक ग्रूप कसो करून भितर सरचें न्हय. आतां भितर येतना आमी गेल्ल्या आयताराक सांगलेलें तशें तुमचो टेम्परेचर चॅक करचो आसा. तुमी आज सॅनिटायज करचें आसा. तुमी भितर येतूच फुडले जागेंतल्यान सुरू करचें म्हणटच वाशस तुमकां घेवन येतले. हाका वेळ घेता. हाका लागून 7:30च्या दिसाक तुमी 7:30च हांगासर पावचें न्हय. बेगीन येवचें. अर्दे वर तरी बेगीन येयत जाल्यार आमी बरे भाशेन सगळें करूंक जातलें आनी तरी वेवस्थीत मिसाची भेट आमी समोर पावतले. मागीर सप्टेंबराचे 13 म्हळ्यार फुडल्या आयताराक मिसाक वांटो घेवंक हेरांकूय सगळे समुदायाकूय सोंपेपण आसा. आनी हाका लागून आमी हांगासर ओल्ड गोवा 5 इगर्जो आमी उगडटा. आमचे कॅथेड्रल सांगला तशें जे 8 तारखे तालुके आसतले. ते भायर पुलीस मिलाक सांत आतोन होली फॅमिली नोविशिएट आसा हांगासर ओल्ड गोवा. सांत आगुस्तीन चितोर आसा थंय. सांत कायतान हांगासर गोड्याक कोवणी विद्या मंदीर आसा आनी बॉन जेजू बझिलिका. ते दिसा सकाळीं 7:30 आनी 9:30 वरांचेर. आतां 7:30च्या दिसाक खंयच्या समुदायान वचचें आनी 9:30 वरांच्या दिसाक खंयच्या समुदायांनी ते इगर्जांनी वचचें ते आमी तुमकां उगडारा दीस वॉट्सॅपार आमचे लिडर आसात समुदायाचे फुडारी आसात आमी तांकां ते पाठोवन दिलेले हांव आनी थंय ती मागीर तुमकां सांगतली आनी त्या प्रमाणे तुमी येवचें. आतां येतना एक मातशें मनांत दवरात. सोमसुया हो समुदाय आमी सांत कायतान इगर्जेंत घातला. तांणी से कॅथेड्रलांत पुलीस मिलाक वचचें न्हय कित्याक पुलीस मिलाक जे जागे तयार करतले हांव ते समुदायाच्या वांगडी मनांत दवरून म्हणटच तुमी दुसरे कडेन वचत जाल्यार तुमकां आशेस तुमकां जे इगर्जांक तुमी वचूंक जाय थंय तुमकां पाठोवन दितले. म्हणटच तुमी सहकार दिवचो. कॅथेड्रलांत आयताराच्या दिसा
सकाळी 7:30 10 वरांचेर आनी सांजे 4 वरांचेर. तशेंच खंयचे समुदाय ह्या दिसान वांटो घेतले तेवूय आमी तुमकां कळयलेला. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणी. सर्व पदवीदारां आनी कापुचार देवा तुज्या आखी रचणेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्ट पासत तुका आमी प्रार्थना करता. तें तूं कोणवडाय आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा तुज्या हाताकार हाड आनी तुजे पदवेन ती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीच पेकय आनी ताच्या गोरशांक फावो तें बोड दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरें थाराव घेवन तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान हाड. वैजाक नर्सिंग आनी हेर जीं ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू आमच्या सगळ्यांनी. आमी ती घेवया ती थर्टी देवाची माय.